गोंय सरकाराच्या महसूल खात्यानंय CRZ अधिसुचोवणेक हरकत घेतल्या. खरें म्हळ्यार गोंयचो आराखडो तयार करतना प्रत्यक्ष जाग्याचेर वचून पळोवणी करून आराखडो तयार करपाक जाय आसलो. तशेंच थळाव्या प्रतिनिधींक घेवन हो आराखडो तयार करपाक जाय आसलो. मात तशें कितेंच केलें ना. आतां तयार केला त्या आराखड्याक आमी मान्यताय दिल्यार मुखार गोंयकारांक ताचो त्रास सोंसचो पडपाक शकता, अशें महसूल खात्याचो मंत्री रोहन खंवटेन पत्रकार परिशद घेवन जाहीर केला. फील्ड सर्वेयरचो रोल कितलो आसता ताचो कितलो रोल आसता आनी दे हॅव जस्ट कंप्लीटेड इन वन डे. दे से दे हॅव रिफर्ड टू सर्वे ऑफ इंडिया, बट सर्वे ऑफ इंडियाचो एक बेज पॉयंट आसता सगळ्या कडेन एवरी स्टेट. दे हॅव नॉट इवन टेकन दॅट एज अ रिफरल पॉयंट. सो वेन दीस रिफरल पॉयंट्स आर नॉट रायट, then the question of you getting your HTL and other things will not arise. आता जशी लँड यूज जेन्ना म्हणटा आमी, जेन्ना एक पॉयंट घेता बानाचो नाल्यार स्लुईस गेटाचो, it is very clear that water through the other side of the sluice gate does not have a tidal effect, and as per GCZMA does not get into your high tide lines. ताका CRZ regulations लागना. हेच ते ऑपोजिट सांगता कि we are looking at the salinity. So when Nilesh told him it was the word N to be used to look at the salinity concentration vis-a-vis the tidal, I think they have still not understood Goa. And ताज्या खातीर हो प्लॅन पब्लीक स्टेक होल्डर्सा व्हरच्या पेक्षा म्हाका दिसता द पब्लीक what problems they are expecting or apprehending, I think a lot of them we have spoken now, for which the base map itself has to be proper. They have to refer to the revenue records. They have to understand the land use. After they have understood the land use, they have to understand how the things are. Mangroves ज्या जाग्यार जाल्या हें सांगलें ताणें. I think environment minister must have already spoken. A buffer zone will be derived around that. पूण सॅलिनिटी जेन्ना खंय भितर सरता मँग्रोव्ज जातात. एक वाटेन आमी शेती वाडोवंक सोदता, दुसऱ्या वटेन शेतांनीच मँग्रोव्ज आयल्या आनी थंय तूं बफर झोन म्हणपाक लागलो, विच इज शोकेस्ड ओवर देर, देन यू आर चेंजिंग द होल टिपोग्राफी ऑफ द स्टेट. ताज्या खातीर हो इश्यू वयल्या वयर जावंक शकना. तांची एक्सरसाइज अजून फ्रुटफूल जावंकूच ना. दे हॅव नॉट डन द बेज वर्क ऑफ अंडरस्टँडिंग द स्टेट एंड इट्स पॅरामिटर्स. तांणी जे रिफरल जे डेटा पॉयंट्स आनी बाकीचे जे घेतल्या फॉर सर्वे पर्पज, the plans itself are inaccurate, for which anything what they do will be very inaccurate. आणि DSLR ताजे आपले सेंटिमेंट्स ऑल्सो जवळ जवळ ऑक्टोबर 2018 कन्वे सुद्धा तांकां केल्ले. दॅट वॉज कन्वे टू द डायरेक्टर एनवायरमेंट. ते इनकॉर्पोरेट जावना. सो खाजन लँडाची इन्व्हेंटरी तुजे कडेन खंयच्यान आयली, तांकां रिप्लाय ना. तुम्ही रेव्हन्यू रिकॉर्ड्स युटिलायज केल्या, तांचे कडेन खबर ना. लँड यूज तुम्ही पळयला ते ना म्हणटा. आणि हे समज सगळें करना जाल्यार तुजी लायन खंयची येता. आनी CRZ लायन समज सारकी घेना, वेर देर अफेक्टेड आमचे फिशर फोक खूब आसा, म्हज्याच लायन खूब आसात. सो बफर लायन तुवें समज सारकी खंयच्या खंय घेतली, लॉट ऑफ हाऊसेस विल बी अफेक्टेड. सो ताज्या खातीर वी हॅव आस्क्ड देम टू एक्चुअली मेक अ स्टडी अगेन. आय थिंक वील बी फॉलोईंग दीस इश्यू व्हेरी सिरियसली. वी नीड अ आन्सर, कित्याक खाजनांचो रिकॉर्ड रॉंग आसा. खाजनांचे इन्व्हेंटरी खंयच्यान मेळ्ळी ती तांकां खबर ना. सगळो तांणी वयल्यान घेतलो तो ऑक्युलर. Similar problem has been faced by people in various areas when it came to Sawant report and Karapurkar report in the forest department. Sawant report also was ocular. Karapurkar also was ocular. Government has still not accepted it. But when the private forest issue came, the referral plan was Sawant report and Karapurkar report. हातून कितलेशेच लोकांक बारीक बारीक मनशांचे 2-1 हजाराचे शिरे जे आसा, जे एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टीज आसा, ते आज तळमळीत आसा की बाबा आमचे कितें जातलें काय म्हणून. That is the issue with forest, and that we have experienced. We do not want our people of Goa to experience another problem of CRZ. आणि ताज्या खातीर म्हाका दिसता हे जे विशय आसा ते एड्रेस करपाक निलेशान म्हाका दिसता बऱ्या प्रमाणात तांकां सांगलां की परत एक्सरसाइज करून येवची पडटली. पब्लीक हियरिंग सिन्स ही हॅज कॉल्ड इट ऑफ ऑन 7th, इट्स अ व्हेरी गुड क्लियर थिंग दॅट द गव्हर्मेंट इज सिरियस अबाउट गेटिंग दीस थिंग्स डन इन द राईट मॅनर. आणि आय एम प्रिटी शुअर द एनवायरमेंट मिनिस्टर विल नॉट लीव एनी स्टोन अनटर्न्ड. एट द सेम टायम वी आर व्हेरी क्लियर की ज्या पद्दतीन जाला ते सारकें ना जाल्यार करेक्शन करून ताणें आमकां परत दाखोवपाचें. परत आमचे कडल्यान वन्स वी आर सॅटिस्फायड ही कॅन डेफिनेटली गो विथ अ पब्लीक हियरिंग. वेरीन आय हॅव ऑल्सो सेड की इंटेन्सिव्ह ग्राउंड ट्रुथींग समज जाय जाल्यार करची, along with taking MLAs and taking punch members and elected representatives into confidence, because they are the people who know their territory and everything's right, including what is the activities happening.